ताची देख केवल आमचे यादिक जेसू सारखे बरे गुणी जाऊं आणि ताच्या सगळ्याता आम्ही सगळी आमच्या बाबा बहिणीच्या आत्मिक बरेपणा बसत उर्बीन वाहून शासनाच्या आनंदात पाहून आमच्या समयात ज्या पता जेजू क्रिस्ता वरवी तो हृदय तुझे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान शियेता आणि राजवट सुरयता शासनाच्या सासना जेरेमियास प्रवादेच्या पुस्तकामध्ये वाचू सुरवेशपुराचे उतर जेरेमियासा अशे पावले सुरवेशपूर इस्रायलाचो देव अशे सांगता हांवें तुका सांगल्यान ती सगळीं उतरां एका पुस्तकार बरोवन दवर कित्याक सुरवेशपूर अशें सांगता तुजे दुखीक वपत ना आनी तुजो गाय पेकोवपाचो न्हय तुका सगळ्यांनी सोडला तुज्या गायांक वखद ना तुका बरो करूंक आनी उपाय ना सगळे तुजे मोगी तुका विसरले ते तुजी खबर घेना कित्याक दुस्मान दुस्मानांक करता तशें हांवें तुका मार दिला तुका बरीच खास लायली कित्याक भोव व्हड तुजो गुन्यांव मेजूंक लेखूंक जायना तितली तुजी पातका तर तुजे दुखी पासत कित्याक रडटाय तुजे दुखीक वखद ना तुजो गुन्यांव इतलो व्हड देखून तुजी पातकां इस्पा भायली देखून हें सगळें हांवें तुका केलां सर्वेस्पोर अशें सांगता आतां हांव जाकोबाचे तुंबू नव्यान उडे करतलो आनी ताच्या घरांची दया करतलो आपल्या घट्टानाचेर शार नव्यान बांदून येतले आनी राजवडो आसलो तसो आपल्या जाग्यार नव्यान उबो जातलो तांच्या तोंडांतली भायर सोडतली दिनवासनीची गितां आनी खुशालकायेचे उल्लास हांव तांची संख्या वाडयतलो आनी ती आनी देंवोवचो ना तांकां मान दितलो किकोत करचो ना आदी आसल्यो तश्यो आतांय तांच्यो पूत धुवो आसतल्यो तांचे मंडोल म्हजे मुखार तीर उरतले तुमकां घुमाळो दिता तितल्यांकूय हांव घुमाळो दितलो तुमचोच एकलो तांचो फुडारी जातलो तांचेच मदलो तांचो अधिपती जातलो हांव ताका लागीं हाडटलो आनी तो म्हजेशी येतलो ना जाल्यार आपलो जीव संकश्टांत घालून म्हजेशी लागीं सोडूंक कोणाक ताकत अशें उलयता तो सर्वेस्पोर तुमी जातल्यात म्हजी पोरसा आनी हांव जातलो तुमचो देव देवाचे उतर हे देवाचे बरोपकार देवाचे उतर आमच्या मनांत काळजाक शांती हाडटा शांतीन आमी जबाब दिवया सर्वेस्पोर शियोनसार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाच्यान दिश्टी पडटलो म्हणया सर्वेस्पोर शियोनसार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाच्यान दिश्टी पडटलो जेन्ना सर्वेस्पोर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाच्यान दिश्टी पडटलो तेन्ना राष्ट्रां सर्वेस्पराच्या नांवाची भक्ती करतली आनी प्रितुमेचे सगळे राजा तुजे महिमेक मान भोवमान दितले आदर नासलेल्यांचे प्रार्थन तो आयकतलो तांच्या मागण्यांची बेपरवा करचो ना जबाब सर्वेस्पोर शियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाच्यान दिश्टी पडटलो जर म्हजी आसा ती नवे पिणके सर्वेस्पराची स्तुती करचे खातीर युगाच्या युगान हें सगळें बरयलेलें आसुनी आपल्या उंच पवित्र ठिकाणार धांवन सर्वेस्पराक उडो घालो स्वर्गार धांवन सर्वेस्पराचेर ताणें दोयाळ नदर घाली कैद्यांची रुदन ताणें आयकलें आनी मरणाचें फोर्मण पडलेल्यांक ताणें सुटका दिली जबाब
सर्वेश पोल शिओन शार नव्यान बांतलो आनी वड़ा बबाजान दिश्टी पडटलो। तुझ्या सेवकांच्या भुरग्यांक सुस्त आनी शांतीन जीव मेळटले आनी तांची संसोद सदाकाळ तुझ्या दोळ्या मुखार पडटली। सर्वेश्वराची नांव सियोनान गाजोवचे खातीर आनी जेरुजाल्या मदे ताची स्तुती करचे पासून देशा देशांचो आनी राष्ट्र राष्ट्रांचो लोक जमा जातलो आनी एका ताळ्यान सर्वेश्वराचें बंदन करतलो। सभा सर्वेश्वर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हड्या दबाज्यान दिश्टी पडटलो। श्री वर्तमानांत आमची काल जमना तयार करुया। गुरुजी तू देवाचो पूत तू इज्रायलाचो राजा। सर्वेश्वर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू। मातेवा प्रमणे येशू ख्रिस्ताचे जेरुजलेम जावन फरिशेव आनी धर्मशास्त्री जेजूशी आयले। तांणी म्हणे पुर्वसनी करून दवरलेली चाल तुजे शीस कित्याक म्हणटात? तर ते जेवणा आदी आपले हात धुवनात लोकांक आपणास अशी एकठांय करून जेजून तांकां सांगले आयकात आनी समजून घेयात तोंडान भितर वेता ते मनशाक मेडो करिना पूण तोंडांतल्यान भायर सरता तेच मनशाक मेडयतात। तेन्ना सिसांनी लागीं येवन म्हणे हें तुजें उतर आयकून फारीश्यो अपमान जालो म्हूण जाणय ताणें प्रतिपाळ केलो। म्हज्या सरकीच्या बापान लावंक ना ती झाडां एकान एक उमटोन वेतली तांची गजाल सडात कुड्ड्यान वाट दाखयतात तसले कुड्डे ते तर कुड्डो कुड्ड्याक वाट दाखयत जाल्यार दोगूय कोणीन पडटले। जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी पयली म्हणून आयचे पयले वाच देवाची काकलुदीची दयाळायेची खबर करता। अशी खबर या वाचपाचेर हांव नियाळ करतना एक धाकटुली घोडणी एका पुस्तकार वाचलेली ती याद जाली आनी ही घोडणी अशी बरो बरोवपी विक्टर मारिया ह्युगो आनी एक प्ले बरयल्या म्हणजे ड्रामा बरयला आनी ह्या ड्रामांत अशी घोडणी आसा। एक चोर पुलिसीचे बिरांतीन दाबून एका गारांत भितर सरता आनी थंय गारांत भितर सरलेलो तो मनीस एक त्या गांवचो भिस्म जावन आसता। तांगेर रावता जेवता खाता भिस्मता ताजे थंय दया काकलूत दाखयता आनी ताका दवरता। चोर जाल्ल्यान ताजे दोळे वलतोरीर आसलेल्या कास्तेलांचेर पडटा जी चानयेची आसली सिल्वराची आसली आनी ताच्या काळजान आस जाता ती चोरून पडशी। आनी एक दीस तशेंच घडटा तो एक कास्तेल घेवन उडून वेता पूण ताका पुलीस चोरल्या उपरांत पडून वेताना कोट धरतात आनी परतून त्या विस्वासी घेवन येतात म्हणटात
हे तुझे कासूसीन चोरून व्हेला आणि या चोरा त्यांना विष्णु साहेब तेजे साहेब दया अधिकूच दाखयता आणि म्हणटा आबे एकूच न्हय ही चारूय कासूसीरा ताका वर म्हण सांगलेली ही भिस्पाची कोरणी बुड्यो ताचे जिवीत बदलता। विष्णु साहेब इतलो दयाळूदार आपल्या थंय झालो आपल्याक ताणें पुलिसेक लावन दिवंक ना आपल्याक एक देणें कशें दिल्लें गिफ्ट कशें दिल्लें म्हणून ताणें दाखोवन दिलें हें पळोवन त्या चोराच्या जिवितान बदल न्ही येता। विष्णु साहेबाची कोरणी ताज्या जिवितान खूब प्रभाव घालता आनी तो आपलें जिवीत बदलता। आयच्या पयल्या वाचपान कसलीच कोरणी आमी पळयता। इज्रायल वर्सा देवाची आड गेल्ली सगले तरेचे वायट ती करताली देवाक अविश्वासी जाल्ली मनशाचेर पातयेतली देखूनच ताचेर आक्रमण जावन असिरियेचेर असिरियेन तांकां निर्वासी करून व्हेल्ली तांचे गाय इतले खोल जाल्ले ताका पेटोवणी आनी नासली पूण सुमी देवबाब तांकां बक्षिता तांचे राष्ट्र परतून घडोवन दितलो म्हणून काकलूत दाखयता आनी तांचे परतून बांदून दितलो म्हणून कुडीत करता। देव सदांच आपल्या कोणाराक विश्वासी वर्जा अविश्वासी जाय देव सदांच विश्वासी म्हणटच आमकां कितें शिकयता काय आमी आमच्या देवाक विश्वासी रावूं ताचे कायदे पाळूंक ताच्या संबंदान जिवंक। पूण आमी नव्या बऱ्यान पळयलें जाल्यार शिव वर्तमानान फारिज्यो आनी धर्मशास्त्री कायदे पाळटाले आनी देवाचो मोग करता म्हण दाखयताले पूण ते कायदे कशे पाळी काय कायदे खाली बायलेन आपूण बरें म्हूण दाखोवन देखूनच जेजू जायते पाटी ताच्या तोंडार मारता तुमी फोंड म्हणटा चुनो काडलेले बायलांक सभेत दिसतले फुलां घालता नेटयता सभेत दिसतात पूण भितर कितें काय कुसला घाण येता आमी वचून तर पडले जाल्यार तर वेणीक बांदून बायलांची सोबिताय दाखोवंक न्हय पूण भितरली सोबिताय दाखोवंक जेजू आमकां उलो करता कित्याक जेजू बायले रूप पडयना आनी न्हीद करिना पूण भितरले काळीज तुजें पळयता जे काळजान कितें आसा मोग आसा दया आसा काकलूत आसा हें पयलें पळयता। तर बिनी बाबानू कित्याक पळयता ताचे काळीज मोवाड काकलुसार दयाळ आनी तो आमचे थंय दया दाखयता काकलूत दाखयता आनी हीच काकलूत दया दाखोवन जॉ मारी बियानीक आज हांगा देशांत पाठयलो जंय सगळें वायट चलतालें एकामेकाक मारताले मेळ्यात जिवी जियेताले पातकी जिवी जियेताले आनी थंय तांकां तो पाठयता कितें करून तांचे थंय देवाचो मोग दाखोवन आनी तो आपल्या वावरा उदेशी तांचे थंय काकलूत दाखयता देवाच्या संबंदाच्यो जंय कोण ताचे लागीं कांय जावचें ना म्हूण ताका पाठयल्लो तो देवाच्या संबंदान जियेलो मागण्या उदेशी आनी पुरचे थंय मोग दाखयलो काकलूत दाखयली दया दाखयली आनी कुंभसाराच्या संस्कारा उदेशी देवाचो मोग पोरशेक उक्तो केलो आनी हाचे उदेशी पोरशे ताय मोग देवाताय वाडलो जी पोरसा देव मंदिरान येत आशिल्ली सोऱ्याक लोक दवरली दुसरें वायट ती करताली सगले सांडटा आनी कोबीज सुवेन हो फिरकोशेन भितर सरून देवाक मान दिता। विणीक मानून देव काकलुसार आनी देवाची काकलूत आमच्या जिवितान नसरणी हाडटा जेन्ना आमी आमचे जिवीत बदलून समयाची परतता तर ह्या बलिदानान भाग घेताना देव काकलुसाराची आमी परतून येवं वायटोय जिवीत सोडून देऊ न्हय बायलेच रूप नितळ करून पूण भितरले काळीज मोल स्थाप करून समयाची परतूंक आमकां कृपानी बळ ह्या बलिदानान मागया।
सर्वेश्वर पोदवीदारा आणि भो वर्त्या देवा तुझ्या भाग्योदाच्या उगडासा को यत्न समोर होऊन तुझे थरपण आम्ही ओळखून घेता आणि तुझे मुखार सर फुटून तुका उलो मारता. आमच्या गोवड्याकाम तुझे मोगाच्यो सासणाची सोडवण सोडूंक आमकां पळोवपो तुज्या पुता शेजूचे नावी. सर्वेश्वर तुमचे सौम्य असू, सौम्य असू, आमची काळजा उभारूया. आम्ही ते सर्वेश्वर काय उभारता, सर्वेश्वर आमच्या देवा दिन वासूया. सर्वेश्वर पवित्र बापा सर्व पुत्रीदारा आणि शास्त्रांच्या देवा सुरकाली आणि सर्वताय जसं क्रिस्ता आमच्या असुमिया वरवीं आम्ही तुका दिनवासून पाव हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो जो मारी तुझ्या भक्तच्या मनाक ही परब समर्पून तुझ्या पवित्र सभेक तूं फाव करताय. ताचे पुण्यावो जिवीत आमकां देव दिता, ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता, ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तो तुजे तूं सांबाळटाय. देखून देव दिता आणि भक्ता संगती निरंतरी आमची स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारा सर्वेस पोतने संसार पल्ला तुझ्या उत्सर्गी तुका सर्वेश्वराचे नावी येता तुका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रात्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आम्ही मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या येसू क्रिस्ताची खूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश मरून ससूक वेची यादी ताणें उलो घेतलो. तुका दिनवासून तो म्हणलो तो आपल्या सुसार दिलो आनी म्हणे हो तुम्ही समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची पासून समोर करची. दीस पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान बिनवासलो ती आपल्या सुसान दिली आनी म्हणे तुमी सवेस घेयात आनी हातले येयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नी कोरराची पातकाचे बक्सणी मेळचे तुमचे बसले आनी सवेस म्हणचे बसले ते वारतले हे मोजा उगडासा करात. बाबडदाचो गोट परगटूया तुझ्या खुर्सा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुम्या
संवसाराच्या सरवंडारा आमची सरवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो वंडो आनी हे सरवणेची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शोकल्या मासमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सुरवेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सुवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितिमोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो गर्व सोदून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची कातलूक कर तांकां तुज्या इश्टागतीक मेल्ल्या समेस्तान तुजें बर चडीत मुखा मोळ पडून फावो कर आमा समेस्तांची कृती करून कोवीड-19 एपिडेमिक कश्ट उरतल्या बाबा भयणांची आमी सगळ्या याज्ञिकांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मारिये देवाची माय सांगाती भाग्यवंत सुजय तुज्या पोती भाग्यवंत धर्म दितालो सरस काडी तुका मानवल्या ते सगळे भक्तां बरोबर भाग्यवंतांक देस भाग्यवंत जॉ मारी वियानी भाग्यवंत फ्रांसिस्का वियर भाग्यवंत सुजय बाजा सांगाता सासनाच्या सुखांत आमकां वांचू दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावो आमकां फावो कर तुजो क्रिस्ता तुज्या पुता भुरमी पवित्रात्म्याच्या एक पणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वदानी वैभवतुका सासनाच्या सासना चिजून शिकलेलें प्रार्थन म्हणटना ताच्या संबंदांत जेवन ताचो मोग चाखून तशे दयाळायेचे आसल्याकार जेवन आमी उदार दयाळ जावून दुसऱ्या दाय शिकून आमकां कृपा आनी वळ मागया आमचे बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यान भोगशिता तशी आमची पात्रां बस आनी आमकां ताल्लें पडून दिवं नाका पूर वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सर्वस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडराची सुख्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान अत्रेकता तर आमकां तुजे उदार कापुदीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आखातांतली वाटाय सुव्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दिता म्हणय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्रतेच्या बागडपाचेर दीस घाल आनी तुजे कृशे परवणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एक वटान सांबाळ जो शेत आनी रसवट चलयताय सासनाच्या सस्त्यांक सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसा एकामेकाक शांती दियात देवाची शरी संसाराची पाप काडटले देवाचे शरे संसाराचे पाप काडटले आमची कामूत कर देवाचे शरे संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती ही देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुभागी सुम्या देवाचे तरेचे म्हाका भावना एकाच म्हाका भलायकी
मोगाची सूर तू भोव पवित्र संस्कार हजीर आसाय म्हण हांव स्वप्न मारता सगळ्या वस्तू व्हर हांव तुजो भोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान केवळ आशिता हे घोडये तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेर तरी म्हज्या कार्जांनी म्हण मागता तूं म्हज्या कार्जान आसा म्हण बाबार्थान समजून हांव तुका भेटयता आनी आतोच तुका एकवटा तुजे कडसून वेगळो जावन केदीस म्हाका दिवं नाका आमेन प्रार्थुया सर पोदवेदार देवा तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र देण्यान आमी ददशी जाल्या भाग्यवशा मारी व्यानी ची देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भक्तीन करूं आनी मोगान आनी सुडसुडायेन आमच्या बाबा भयणीचे गोरसांक पावूंक आमकां कृपा दे म्हण आमी मागता तुज्या पुता शेजूचे नावी सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून ह्या क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा सर पदवेदारा आनी काकुसरा देवा तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रेमीत मोग करताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कसलो दिल्या पासून तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोनवलायेन आयकुंगे ही आमची सुरू जाल्ली पेसपिडा निरंतर काल येवं हे पिडेक लागून धगधगल्यान वेगनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबाक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागून आमी तुजे सरशी येता ही पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानान एक गुणाधीक भाशेन वेगनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हण तुजे लागीं आमी मागता आमच्या सरकाराक आनी भोग करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरशेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय शिजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं
आमचं सुमी, आमचं दुनी या वेळार या सगळ्या रूपान उड्या रूपान हाजीर आसा. तो आमचेर आपली दया दीस घालता आनी आमकां सगळ्यांक मोगान विंगयता. तो सुमी ह्या वेळार आमचे मदीं आशिर आसा. ताका सगळ्या सादेपणान लनवीकायेन आमची मान बघून नमस्कार करूया. आमचे मदीं हाजीर आसलेल्या सुम्याची काकलूत खूब खोल तेज्या मोगाक शीम आनी मेर ना. तशे परी आमच्या मोगाक शिमो आसतात, मेरो घालतात. तुवें उमकेंच केल्यार हांव तुजो मोग करतलो, तुवें म्हजें आयकल्यात हांव तुजो मोग करतलो. असलो शिमो मनशा थंय आसा, देवा थंय ना, जो ह्या उंड्या रुपान हाजीर आसा. ताची काळजीच म्हळ्यार मोगाची जर जी व्हांवता, जी रावता ताच्या मोगा आसल्याक तांकां गावता. तर आमी सगळ्यांनी उदीक आनी उदीक ताका चिकटून रावूंक शिकूंक, ताची मोगाची वो आमी घेवूंक शिकूंक. आमच्या सुम्या लागीं आमकां बळ मागूया. दुसरे परी हो सुमी आपल्याच्या बापाच्या संबंदांत जेलो, बापाचो मोग चाकलो. बापाचो मोग चाकून बापाच्या मोगाचो रुपकार जालो. तो मनशांक बापाचो मोग मनशान उक्तो केलो. ज्या वावरा खातीर बापान ताका संवसारान पाठयल्लो, बापाचो मोग आपल्या कोल्ल्यांनी उक्तो करून शार्थी पावयलो. आपूण खुर्सान बरोवन आपल्याचेच त्याग करून बापाचो मोग आमकां उक्तो केल्लो. तो सुमी ह्या वेळार जिवो सुमी आमचे मदीं हाजीर आसा आनी तोच मोग उक्तो करीत आसा. म्हणटच आमची जबाबदारी कितें काय? मनशाच्या मोगा फाटल्यान वेचे, मनशा लागीं बळ शक्ती आसा ताचे फाटल्यान वेचे, जाचे लागीं दुडू आसा ताचे फाटल्यान वेचे, जशे लागीं पदवी आहा ताचे फाटल्यान वेचे. आनी आमची कामां जातली म्हूण समजुची आनी देवाचेर पाठ करची खंयचे चड म्हत्वाचे न्हय. मनशाची पदवी ओ देवाची पदवी, आमी खंयचे पदवेचेर उदीक पातयता काय आमकां विचार करुया. आयच्या पयल्या वाचपान आमी पडलां ते प्रमाणे इज्रायल वर्सा मनशाचे पदवेचेर पातयले, आपल्याचे बळ शक्तीचेर पातयले. देखून तांकां स्लेब कशे वेले, निर्वाशी वेले, दरून वेले, तांचे लागीं चाकरी करूंक लायले, तांचेर गावे पडले,
तांचे रोजाचो भार पडलो, कष्टवली ती वर्सा. कित्याक तांचो जीव मोगाड तयार आसा, ताका ती विस्वास अविस्वासी जाली. तशें उतर तांच्यांनी सोडून दिलें, पूण देव जाणे जे पोचे हांवें करार केला त्या करारांत विस्वासी. हे पोचेचें दूख तो उडकून घेता, ती तळमळटा ती पळयता, तांची जायचीच उरता. आनी आयच्या वाचपानूच तर आमी पळयलें जाल्यार जेरेमियास सुवात्याक पाठयता, तांच्या गायांची पिकोणी जातली, सगळें मोडून पडलां तर तांचे राज परतून उबे जातले, सगळी कुशालकाय परतून येतली. कित्याक देव आपल्या करारा जो केल्लो त्या कराराक विस्वासी. आमचो देव तर कराराक विस्वासी, जाल्यार आमची जबाबदारी न्हय काय त्या एकाच देवाक विस्वासी राहून ताचो पाठलाव करून दुबाव करीत. आमी आतां सुम्याचो पाठलाव करतल्या जाल्यार जायत्या वस्तूंक न्हयकार दिवचो पडटलो, सोडचो पडटलो, त्याग करचो पडटलो, सॅक्रिफायस करची पडटली. तेन्नाच हांव सुम्याच्या संबंदान जीव हो जिवंक पावतलो वो पावतली. आमकां खोशी आसा सुम्याच्या संबंदांची, म्हणटच ताका उदीक आनी उदीक चिकटूंक आमी शिकूंक आमकां बळ शक्ती मागुया. सुमी सदांच आमच्या सांगाता आसा, तो आमचो सांबाळ करता, तो आमकां मार्गदर्शन दिता. तर ह्या सुमी आमकां वेळ सारतना आमचे वचे जे आमकां चिपोवन दवरता ते आमचे वेल्यान पेल्यान काडून काय मागणी उबारून आमकां करपाक मागुया. थोडो वेळ विसरून आमकां जाय ते मागात. आतां मागुया हॉस्पिटलांत हे पिडेक लागून कश्ट दिल्या बाबा भयणी खातीर. तांणी पिडा सोंसतना निराशी जायनासा, पूण उदीक देवाचेर विस्वास बाबा थिरावन तांकां बळ शक्ती मागुया. तशेंच मागुया दोतोर नर्शी हो दुसरो स्टाफ आसा तो ती सेवा साखरी करताना निराशी जायना आसतना उदीक नेटान मोगान पिडेस्तांची सेवा साखरी करून तांकां करपाक आमी बळ शक्ती मागुया. तशेंच जे पुलीस तेय वावुरतात ते पिडे आड रस्त्यान तांचो सांबाळ करून तांचो राखण करून तेय भारी वावुरतात, तर तांकांय शक्ती देवाची काकूळ मागुया. आयच्या दिसा हो काल सावन परिक्षेक जापो दितात फुडले शिकप पत्तरी विद्यार्थी. 15वी शिकतली, पोस्ट ग्रॅज्युएशन करतली हीं शिकतात, आनी काल सावन तांचे एग्जामी सोंपचल्या. तांकांय कृपा मागुया ती परिक्षा बरे तरेन आन्सर करून. तशेंच आमकां बळ शक्ती मागुया आनी देवाच्या संबंदाच्या
ताचो मोग चाकून ताची काकू दयालय अणभवून आमी दुसऱ्या ताईन दयाळदार जावन आमकांय करपा त्याच येसू लागीं मागून घेवया. आमचे सणाची ताचो आशीर्वाद घेवंक आमी तयार जावया. तो आमचेर आशीर्वाद करता, आमकां तो मोगान भिगयता. ह्या दयाळ देवाची सरपट पडूया आनी ताचो आशीर्वाद घेवंक आमी तयार जावया. संस्कार सस्तगी नमान करता सोडून दिवनातल्यो रिती सेवा दोर नवो दोरता सैमाचे विशयांचे घुसपोटा तुझो चेतानी राजभोर सुलयताय सासनाच्या सासला